तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे डायरेक्टर आमचे फादर जॉर्ज आणि फादर क्लायक, आमचे ICRचे डायरेक्टर हांगा आजी सगळे आमचे शेतकार भाव आणि तशेंच हांगा आशिल्ले पत्रकार भाव की आयज आमकां कशें भोगता, कित्याक आमच्या गोंयांत जे आमचे फादर जॉर्ज आमकां दाखोवन दिलें की जी आयज मशिनरी जी जाल्या म्हणजे कितलेशेच आमकां आमचे जे कामगार जे आसले आमकां मेळना आनी आमचे आतांचे भुरगे चडशे शिकलेले आसात, तरी सुद्दां आमचे भुरगे आमकां मागसा वर्सा वर्स आमकां ट्रेनींग घेता आमच्या मडगांवां आनी ते क्वॉलिफायड भुरगे येतात, ग्रेज्युएट पोस्ट ग्रेज्युएट ट्रेनींग घेतात आनी ते आपल्या कामाकूय वयतात आनी आपली जी घरांनी ज्यो जमनी जे आसा त्यो पळयतात. एकदम बरी गोश्ट, कित्याक आमी आतां आमचे जमनी आमी तांकां हें आसा कल्टिवेट करपाक जाय आनी कारण कित्याक आमी पळयल्लें आसा की पोर्च्युगीज टायम त्या वेळार आमकां तांदूळ मेळनाशिल्ले, आमकां तांदूळ येताले पाकिस्तान तशें येताले आमकां आनी ते जपनीज बलम तांदूळ ते आनी आमचे गोंयांत तिकेट ते आमकां पावनाशिल्ले. म्हणून आयज आमकां दिसता जशें फादर जॉर्ज सारके मनीस थंय मेळ्ळे जाल्यार आमकां एंटायर गोंयांत खुबशी पिकावळ करपाक जाता आनी सेल्फ सफिशियंट आमकां करूं शकता. पूण आमचो सगळ्यांचो आदार तांकां दिवपाक जाय आनी आमचे तुका डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे मुखेलमंत्र्याचो तुमकां पुराय तेंको आसा की तुमी बरें करतले कामां सदांच तेंचे फुडें आसता, तेन्ना आमचोय तुमकां सपोर्ट आसतलो, आमचे डायरेक्टर सपोर्ट आसतलो आनी अशें करून आमचे जे आसा जे बाकीचे जे आमचे झाडां आसात त्योय लावपाक जाय. बाकी तश्यो झाडां आसता आमची जावं माडयो माड आनी कितें आसा आमची काय आसा काजू आनी बाकीचे हेवूय दवरपाक जाय, जेणे करून आमच्या गोंयांत ते आमकां फुडें दुसरे कडेन भीक मागपाक पडपाक जायना. तेन्ना म्हाका खात्री आसा कित्याक अशी फादर जॉर्ज सारके बाकीचे सगळ्यांनी जर काम करीत आमी जाल्यार आमचे म्हाका आमकां भायली चड गोंयांत सोडपना. कारण तुमी जाण आसतलें की आमकां बेळगांव किंवा उमडी त्या वटेन आमकां तांदूळ आनी येतात ते फाल्यां एकदां केन्ना बंद जालें जाल्यार आमचे प्रोब्लेम जावपाक जायना. पूण ती शक्यता ना सद्याक, कित्याक आयज तुमी जाणा आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर ताणें म्हणलां आयज एक झाड लावपाचें आपल्या आवयचें नांव, माचें नांव एक पेड तुमी लायलें सगळ्यांनी, एक झाड लावपाचें सगळ्यांनी. तेजें हें आशिल्लें उलोवणें म्हणजे आमची मागणी आशिल्ली की देशभर आयज सगळ्यांनी झाडां लायल्यात, कित्याक तेच्या नांवाचेर तेजें मागणें नांव बरें म्हणलें आनी अशीं झाडां जर आमी सगळ्यांनी लायलीं जाल्यार कोट्यांनी झाडां आमची जातली आनी म्हाका दिसता खुबशे आमकां बऱ्या पडटलें. तेन्ना आमचे तुमी सगळे हांगसर कसलेच आमी हें दवरूंक जायना, आमी सगळे एक भाव आसा, एक आमी जरी तरी पॉलिटिकली डिवायड जावपाक जायना, आमी पळोवपाक जाय आमकां कोण पावता, आमकां कोण हाडूं शकता, कोण आमकां सेंट्रलाच्यान पयशे हाडूंक शकता तें पळोवपाक जाय. कारण वयर मोदी आसा, गोंयांत प्रमोद सावंत आसा, सो आमकां पयशांचो प्रॉब्लेम ना. आमकां सगळ्या आनी गोंयकार आमी सगळे एकत्र रावया, एकठांय येवया, पॉलिटिक्सांत पॉलिटिक्स करुया, पूण बाकीचे टायमार आमी सगळे एकठांय जावन गोंयची बेनिफीट आनी गोंयची लोक कशें The Don Bosco Society in association with the Directorate of the Agriculture
खरीफ सीजन म्हणजे लावपाच्या सिजनाच्या भात लागवडीच्या सिजनाच्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमात हांव तुमच्या मदीं आसा. खास करून फादर जॉर्ज हांणी म्हाका इन्विटेशन दिलें आनी इन्विटेशन दिता आसतनाच सांगलें की दोतोर येतलो न्ही काय म्हणून. हांवें म्हणलें म्हाका येवपाक खूब आवडटलें. कदाचित हांव पयलो मुख्यमंत्री आसतलो जो भात लागवडीच्या सिजना खातीर शेतान आयला आसतलो, ताणें ड्रोन चलयला आसतलो, जो त्या मशिनाचेर बसून तें प्लांटींग मशीन चलयला आसतलें. हांव म्हाका भाग्यवान समजता. आमच्या आयच्या खासा सुवाळ्याक म्हणजे आतांच तुमी भाशण ऐकलें आमच्या राज्याचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाबराव नाईक. त्याच बरोबर आमच्या मदीं आसात आमचे फादर क्लीव टेलिस, आमचे ICRचे डायरेक्टर डॉक्टर प्रवीण कुमार. त्याचबरोबर सगळ्या जाणांनी फादर जॉर्जाची स्तुती केली की आमी जाका म्हणटा की फ्रॉम द चर्च टू फील्ड तेंच्यांनी गेली 10 वर्सां कंटिन्युअस काम केलां. तांच्याय खातीर मातशें नेटान सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजयच्यो. तांच्यांनी फक्त काम करूंक ना तर तांच्यांनी आपल्या सारकेच आनीक जवळपास कितलेशेच भुरगे तयार केले की तांच्यांनी बी अशा पद्दतीचे मॅकनायज्ड फार्मिंगांत येवचें. त्या सगळ्या भुरग्यांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आनी म्हाका खूब आवडलें जे 3 इंजिनियर्स जेंच्यांनी गोंयचो शेतकार हो ग्रूप सोडून एग्रोटॅक हे आमकां दाखोवन दिलें की इट इज पॉसिबल की आमी जस्ट आतां पर्यंत सगळे टॅक्नॉलॉजी जी आसा ही इनोवेशन टेक्नॉलॉजी रिसर्च हे फक्त IT आनी बाकीच्या सॅक्टरांतूच उलयताले. पण गोंयांत सुद्दां म्हणजे टॅक्नॉलॉजीचो यूज करून शेत रोवपी शेतकार आमच्या कडेन आसात आनी ताचो खूब बरो उपयोग आमी सगळे जाण करूं शकता. त्या खातीर फादर जॉर्ज हाजें हांव सगळ्यांत पयलीं खूब खूब अभिनंदन करता. म्हणजे फ्रॉम 40,000 पासून ते 400 हेक्टर पर्यंत म्हणजे 40,000 पासून ते 40 लाखापर्यंत. जस्ट इमॅजिन करात 40,000 सुरू केल्लें शेत आज 40 लाखापर्यंत पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत. म्हाका दिसना इतक्या बऱ्या पद्दतीन गायडन्स करपा खातीर कोण स्वताहून भोंवतलो असो. म्हणून म्हटल्यार हांवें फादर जॉर्ज हाजें हांव खूब खूब अभिनंदन करता, मना पासून अभिनंदन करता. सरकार एग्रीकल्चर सेक्टरांत कितें करता हें हांवें सांगपाची गरज ना. फादर जॉर्ज हांच्यानी आपल्या 4 लायनींनी क्लियर कट सांगलां. फॉर लास्ट 10 years म्हणजे वॉट एवर द सपोर्ट फ्रॉम द डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा तो तांकां मेळटा ती हाज्या पयलीं केन्नाच मेळूंक नाशिल्लो. हांव खरोखरूच आय एम व्हेरी मच थँकफूल फॉर यू की सारको उपयोग कितें करप आनी कशा पद्दतीन करप हो तेंच्यांनी घेतला. आनी ताकाच लागून हांव खरोखर म्हणजे मना पासून तांच्या आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हांव खूब खूब अभिनंदनूय करता. आयच्या कार्यक्रमाक खरो म्हणजे रेजिनाल्ड येवपा आशिल्लो पण रेजिनाल्ड आउट ऑफ कंट्री आसा म्हणून तो ह्या कार्यक्रमाक येवंक पावूंक ना. 10 वर्साचे एफर्ट्स आमकां दिसून आयल्या आनी म्हाका खात्री आसा की फुडल्या 10 वर्साच्या भितर म्हणजे आतां जर 40 लाख जाली आसत म्हणजे 400 हेक्टर जाली आसत जाल्यार ती 4,000 हेक्टरांत कन्वर्ट जावपाक जाय मॅकनायज. हो होप्स दवरून काम करुया. इट इज नॉट 10 years. तर म्हाका तर दिसता की इट इज आफ्टर एवरी इयर म्हणजे ती जवळपास डबल जावपाक जाय. म्हणजे नेक्स्ट इयर ती आनीक डबल जावपाची गरज आसा. 400 हेक्टराच्या उपरांत ती 800 हेक्टर जावपाक जाय. आनी फादराच्या बरोबर जी टीम आसा ती टीम जर पळयत जाल्यार इट इज पॉसिबल आसा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजींचें स्वप्न आसा की आत्मनिर्भर भारत जावचो. आमी म्हटलां की स्वयंपूर्ण गोंय जावचें. स्वयंपूर्ण म्हणजे सेल्फ रिलायंट. आनी स्वयंपूर्ण जेन्ना हांव फाटल्या इतल्याशाच तेंपाक उलयत आयलां हांव कित्याचेर उलयतां एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशीकल्चर, डेरी कल्चर, फ्लोरिकल्चर एंड स्किलिंग मॅन पॉवर. ह्यो 5-6 गजाली हांव कंटिन्युअसली उलयतां आनी म्हाका हांगा येवन आज खोस भोगता. म्हणजे डायसेशन सोसायटी हांच्यांनी खऱ्या अर्थान म्हणजे स्वयंपूर्ण फाटल्या 6 वर्सांत जे हांव उलयत आशिल्लो ताजो एटलिस्ट इन पॅडी एग्रीकल्चर वी डीड इट. ताका लागून हांव तांचे कॉंग्रॅच्युलेशन्स करतां. आपूण झाड लावचें आनी त्या झाडांची काळजी आपूण घेवची. म्हाका दिसता हें जर केलें जाल्यार आमचें गोंय एट प्रेझेंट 66% ग्रीन कवर आसा. आनीक थोड्या दिसांनी ते 76% ग्रीन कवर जातलें. ताज्या खातीर आमी सगळ्यांनी मेळून काम करचें अशें हांव म्हणटां. आमी झाड लायता त्या झाडाची काळजी आमी जर सगळ्यांनी घेतली जाल्यार खरोखरूच आमकां खूब बऱ्या पद्दतीचें
आमकां संकल्पना मेळटली. म्हाका आज फादरान खुबश्या भुरग्यांक आज मुद्दामून हांगासर आपयले. तांच्यांनी ताका म्हणजे एग्रीकल्चराच्या बद्दल आवड क्रिएट जावपाक जाय म्हणूनय भुरगे हांगा आयले. बट हांव कळपाक जाय म्हणून बऱ्याच जाणांक सांगता की आमी एग्रीकल्चरान म्हणजे सब्जेक्ट जो 8वी 9वी 10वी हांच्या मदीं एग्रीकल्चर हो सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस केला आनी जेणे करून ताका शेताची आवड लागची आनी जेणे करून इन फ्युचर ते एग्रीकल्चरीस्ट जावची. 11-12 आमी ताका आमचो कोर्स जो आसा 2 इयर्सचो हो एग्रीकल्चराचो कोर्स आसा, वॉकेशनल कोर्स होय सुरवात केला. इन फ्युचर तेंच्यांनी अशा पद्दतीच्या एग्रीकल्चर बिजनेसान येवचें. आमी वेगवेगळ्या पद्दतीन स्कील डेव्हलपमेंटूय एग्रीकल्चरात सगळे म्हणजे एग्रीकल्चराच्या बरोबर एग्रीकल्चरची जी मशिनरीज आसा ती सुद्धा कोणी तरी मॅकनायज्ड पद्दतीन सारकी करपाक जाय म्हणूनय बी स्किलिंग खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात केला. म्हाका दिसता की आमी खऱ्या अर्थान एग्रीकल्चरात स्वयंपूर्ण गोंय जावपा खातीर जर अशा खूब मोठ्या प्रमाणात जर इन्वेस्ट केलें जाल्यार आमकां चडांत चड ताजो फायदो जातलो. डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर इन कोलॅबोरेशन विथ द डॉन बॉस्को सोसायटी आमी जे काम करता ताच्या खूब तोखणाय करता. हें काम आनीकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात उरलेल्या गांवांनी बी अशाच पद्दतीचें काम करपा खातीर फादरान प्रमोट करचें. चडांत चड लोक हे एग्रीकल्चरा कडेन येवचे इतकेंच सांगता. आनी परत एकदां म्हणजे सातत्यान आयज मिल्क एक्चुली आज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आनी वर्ल्ड एनवायरमेंट डेच्यो तुमकां हांव शुभेच्छा भेटयता. आनी वर्ल्ड एनवायरमेंट डे हो म्हाका दिसता की खरीप सिजनाचो सुरवात करपा खातीर हो सगळ्यांत बरो मुहूर्त आसा की आयच्यान आमी खरीप सिजनाचो गोंयांत आमी लावपा खातीर सुरवात केली हें हांव डिक्लेरूय करता. आनी म्हज्या समेस्त गोंयांतल्या सगळ्या शेतकार भाव आनी भयणीक ह्या वर्साचो खरीप सिजन खूब बरो वचूं आनी येता तो पूर्ण सिजन जो आसा ताका बरें पीक मेळूं इतकें देवा लागीं मागता. आनी वरायटी ऑफ द तांदूळ तेंच्यांनी जे केल्या डिफरंट म्हणजे तांकां रेट्स हांव तर फादर आतां म्हाका सांगतलो की हे वतना इट इज मोस्ट ऑफ दीस हे लोक म्हणजे सगळे फॉरेन कंट्रीक घेवन वता चडांत चड. ताका आनीकूय बी बरो रेट मेळूं इतकें देवा लागीं मागता. आनी नक्कीच आमकां सदोदीत म्हणजे हेजो भंय दिसता पावस चड लागतलो काय पावस कमी लागतलो हेजो. बट देव कृपेन आमकां ह्या खरीप सिजनान बरो आमकां सिजनूय मेळटलो इतकीच हांव आशा व्यक्त करता. आनी सगळे जाण मेळून स्वयंपूर्ण गोंय करुया इतकेंच तुमच्या लागीं मागता. करुया काय नाका? सबस्क्राईब करुया जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की युवर चॅनल.